नमस्कार, माझे नाव जयेंद्र पडोलकर आणि हांव शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएंसी। आय जे मायग्रंट म्हणजे त्यांचे सारखे टॉपार आहा ते टॉप लेवलाचेर ह्या सरकारान तांकां सारखे न्हू माथ्यार बसून दवरलेले आहा। कित्याक हे पळय जिखता हे सरकार बीजेपी सरकार जिखता फक्त त्या चोर फोटींग आनी हे नागावणे आहा पळय ते घांटिये त्यांच्या कुस्तार जगता। हांव शिवोलीम रिप्रेजेंट करता, हांव शिवोलीमच्या लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता, आमची जी MLA आहा पळय ताका सगळे लोक लमाणी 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 म्हणटा। तिजो मिस्टर आहा कान्हय तो लमाणी, तोहे तेणी एक आपलो गांव वड्ड्या म्हणटा पळय न्हू वड्ड्या तो सगळो लमाण्यांचो गांव करून दवरलेलो आहा कितें। आनी आतां शिवोलेन तेणी पांय दवरलेलो आनी शिवोलेची वाट लावन दवरलेली आहा। आतां सद्या तेंच्यांनी सगळ्यांनी जागो घेवन दवरलेलो, ह्या लमाण्यांनी शिवोलेन जागो घेवन दवरला। शिवोलेन अजून ताका घाटी ना आनी घाटी दादागिरी करिना, तेंची उतरां ना। पूण आतां हय एक पळय आतां चिमरावेला उठ्ठा घाटी न्हू तशें आतां हे शिवोलेनूय उठ्ठले घाटी। कित्याक ऑलरेडी आमच्या जे रिप्रेजेंट करता आमदारान जागे घेवन दवरलेले आहा शिवोलेन 27 to 28 कितें प्रॉपर्टी घेवन दवरलेली आहा। आनी तितून तुमी म्हणटले आमी शिवोलेन हे लमाणी येवंक दिवचे नात, पूण ही लमाणी तांकां दिवंक तुमी कोणूच न्हू, शिवोलकार कोणूच न्हू। कित्याक तेणी ऑलरेडी प्रॉपर्टी बाय केल्ली आहा। एक वाडो धाडटलो आनी तो हांगा घालतलो आनी तांकां भुरगीं काडूंक तांकां टायम लागना, फटाफट लमाण्यांक भुरगीं जाता। आनी सांगता हे लमाण्यान पळय गाळी सोल्या, ह्या आमच्या पार्टी प्रेसिडेंटाक गाळी सोल्या पळय ह्या लमाण्यान कोण शंकर लमाणी। अरे तुमकां लमाणी म्हटल्यार लज कित्याक दिसता? गोंयकारांचें नांव घेवंक सोदतात पळय तुमी, परत हें करता नायक बोरकर जावं आनी कितें घेवंक सोदतात तुमी। ओरिजिनल तुमचें तोंड दाखया, मागीर लमाणी तुमी तोंडार पळोवन कळटात मागीर कितें पळय तें। गाळी सोआ तुमच्या रक्तानूच आहा तें, ही घाणयारेपणां पळय करपाचें आहा न्हू तुमच्या रक्तानूच आहा तें। तुमकां सेपरेट शिकोवपाची गरज ना, तुमी सगळीं बुरावूच आहात। गोंयकारांक आयदर हांकां प्रोडक्ट हें करून धांवडचें पडटलें, ना जाल्यार घाटी तरी जावचें पडटलें, नाजाल्यार ते आरश्यांचे कपडे पळय येता लमाण्यांचे ते घालून रावचें पडटलें। आनी तेंच्या वांगडा आमी तुमच्या वांगडा आहा म्हणून। आनी शिवोलकारांकूय हांव सांगूंक सोदता आतां की आतां हे तेंचें चड जाल्लें आहा। आतां आजून ताका तेणी लोमाण्यांक हाडूंक ना, पूण कामां पळय करता शिवोलेन कामां चालली आहा न्हू सगळी। रस्तो खणपाची, फोडपाची, बिचार रस्तो बांदपाची ती सगळी लोमाण्यांच्याच आशिर्वादान जाता आनी लोमाण्यांकूच घेवन येता तो। गोंयकारांक एकट्याकूय काम दिना कसलेंच ना, तो रोडाचें जावंक आनी कसलें जावंक। ताका लागून हांव आमच्या गोंयकारांक आनी शिवोलकारां कडेन मागता स्पेशली ही जी आतां आमची आमदार आहा पळय जी लोमाण्यांची गॉड मादर जाल्ली आहा ती आनी तो गॉड फादर आहा कितें जाल्यार हांकां आमकां सिस्टमॅटिकली घरा बसोवपाची तयारी करूंक जाय। तुमी शादूर रावा, दुसरे चिमला शिवोलेन आनीक जावंक नाका। आमकां ह्या घाटयांक थंयसरूच थारोवंक जाय। आनी थारतले कशें जेन्ना एक कमळ पळय न्हू, एक कमळ पयलीं कमळा हातीन घेतलो म्हणून कमळा काडलें, कमळान घातलो हाती काडलो कितें। आतां लोकांनी सारकें शादूर जावंक जाय। आतां परत इलेक्शन येवपाचें आहा, आमकां इंट्रस्ट ना हितून कोणाकूच कोणाचे। आमकां तर हे तर सारकें न्याय कायदो दिल्लो जाल्यार आमकां ह्या पॉलिटिक्सान येवपाची गरज नासली। आमकां सगळ्यांक पळया आमी केन्नाच नासले, तुमचे वडे खावंक ना, भटावडे ना, सामोसाय ना। पूण तुमकां सांगता हांव शादूर करता की तुमी ह्या लमाण्यांक आतां पळया तुमी आतां नोव्हेंबर जाल्लो आनी शिवोलेन आनी आसगांवान आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळय सगळे रस्ते फोडप चालू आहा। पायपलायन घातले, टेस्ट करीन आसतना तुमी पायपलायन घातल्या, वर्क ऑर्डर आसतना सगळे रस्ते खोडून मान आनी अशें मानता ती व्हडले कॅनल येयल्ल्या भशेन तुमी आतां चार तुमचे हे आहा। ताका लागून हांव शादूर जाय म्हणटा गोंयकारांक आमच्या आनी आमचे स्पेशल शिवोलकारांक की तुमी ह्या लमाण्यांच्या आनी ह्या नादांक हेच्या मिनिस्टरांच्या लागू नाका। आमकां कितें तें परिवर्तन जाय आनी नेवो कोण तो जावं। देव बरें करूं।